गुन्यांवांच्यो एक एक तरा. मायनरांच्यो 5 केशी एकाच दिसा. फातोड्ड्यात 2 किडनॅप, कोलवाळे बलात्कार, कुडतरे अल्पवयीनाक उडयलो बांयत, बायणा डस्टबिनात भुरगे. फायव्ह पिलर्साच्या डॉमनिकाची धर्मांतरा क्रायम ब्रांची पुलीस पुरावे उस्तूंक बिझी. शिवोले इगर्जेचे खर पुलीस बंदोबस्त, अर्थपुरवण बंद. कांय जाण करता डॉमनिकाची वकिली. गोवा बोर्डाचो 10वेचो निकाल 92.75%, 93.91% चलयो, 91.62% चले पास. निकाल पत्रिका 3 जूनाक डावनलोड. मोपा विमानतळार भरती जाल्या ते सगळे पेडणेकार स्वता व्हेरीफाय केला. मुख्यमंत्री म्हणटा साखळेची भरती चल्ला म्हणटा तो आरोप सारको न्ही, ताका असली संवय ना. केंद्रात मोदी सरकाराक 8 वर्सां, गोंयांतूय 4 ते 14 जून मजगती गरीब कल्याण संमेलन, 40 मतदारसंघांनी आमदार मंत्र्यांच्यो कार्यावळी. 2009 केरी सत्तरी वाग मारिल्ल्याचो आरोप आशिल्ले 5 जाण निर्दोष. सत्तरी जेएमएफसी कोर्टाचो निकाल. राना खात्यान सारके पुरावे दिवंक ना, कोर्टाचो निकाल. आनी अयोध्येत राम मंदिराच्या गर्भकुडीची घाली बुन्याद. मंत्रोच्चाराच्या घोशात मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथान बसयलो बुनियादी फातर. 20 बाय 20 फूट गर्भकुडीचे काम सुरू.